आयज एक एमओयू सायन जाल्लो आसा, जे एमपीए आसा, Mormugao Port Authority, along with MOU has been sign with Delta company, हेंचे कडेन सायन केलेली. आनी जो एमओयू सायन जाल्लो आसा तो MOU is not in public domain. कितें एमओयू सायन जाल्लो आसा तो खबर ना for berth number 10 and 11, okay. आयज इतले जाण सगळे स्टिवडोरींग ओनर्स एसोसिएशन आसा, मागीर आमचे ट्रक ओनर एसोसिएशन आसा, मशिनरी ओनर एसोसिएशन आसा, लेबर कॉन्ट्रॅक्ट आसा, हांकां कोणाकूच स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हो एमओयू तेंच्यांनी सायन केलेलो आसा. काल आमी डेलिगेशन वचून सीएमाक मेळ्ळा. सीएमान मागीर कलेक्टराक थंय आपयलो आनी आमच्या डेप्युटी कलेक्टराकूय इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा. सीएमान कितें कलेक्टराक सांगलें, तूं स्वता चेअरमॅनान आपयतलो आनी हे एमओयूचे कितें आसा पळय तो डिटेल फायंड आवट करतलो. कितें बाबा हेजे भितर तर तेंच्यांनी हिडन कित्याक लागून दवरलो आसा, पब्लीक डोमिनियन अजून पर्यंत कित्याक हाडूं ना, हें आमकां मेन आसा. कित्याक आयज खंयचोय एक एमओयू सायन जाता एक गोवोरमेंटा वांगडा जाल्यार it should be in public domain. हो जावना. आनी आयज जे पार्टी वांगडा सायन केलेले आसा, म्हाका दिसता खंय तरी हो इलिगली एमओयू सायन जाल्लो आसा. इलिगली हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक जेन्ना स्टार्टींग हो टेंडर काडलो तेन्ना five parties were involved in this. तेजे उपरांत तेंच्यांनी सगळे जाण विड्रू जाले, फाटीं सरले आनी एकूच पार्टी उरली, डेल्टा. सो एज पर कायद्या प्रमाणे तुमकां खबर आसा, जेन्ना एक पार्टी उरता टेंडराक जाल्यार तो त्या पार्टीक दिवपाक मेळना. It should be re-tender. Re-tender ji re-tender जावना हांगा, डायरेक्ट काडला आनी एकाच पार्टीक तेंच्यांनी जो उरलेलो लास्ट तेका काडल्यान दिला. जेन्ना स्टार्टींग जेन्ना एमपीडीन जेन्ना टेंडर प्रपोज केलेलो तेन्ना तेंच्यांनी एन्युअली 50 क्रोर्स रुपीज मागलेले, जे 50 क्रोर्साक लागून कोण येवना म्हूण तेंच्यांनी तो कमी केलो आनी 35 चेर हाडलो. तेज्या उपरांत सुद्दां कोणूच रावना फायनान्शियल बिडाचेर. आनी आयज without quoting anything or without कांय सांगनासतना तेंच्यांनी डायरेक्ट आतां 27 क्रोर्स एन्युअली हांकां दिल्लेले आसा. जो जे जो रेविन्यू एमपीडीक डायरेक्ट येतालो, जो थंयसर प्लॉट रेंट म्हणून सांग, मागीर बर्थ चार्जीस म्हणून सांग, वार्फेज चार्जीस म्हणून सांग, हे डायरेक्टली एमपीडीक येताले. प्लस जे स्टिवडोरींग जे ऑपरेट करतात ते सुद्दां तांकां डायरेक्टली एमपीडीक पे करताले. आनी प्लस जे इम्पोर्टर आसतालो तो ताका बर्थ चार्जीस, बाकीचे चार्जीस डायरेक्टली पे करताले. तेन्ना इतलो इन्कम येतालो जाल्यार एन्युअली तुमी 27 क्रोर्साक हांकां कित्याक दिल्लो आसा डेल्टाक? सो हेजे फाटल्यान खंय तरी एक हिडन एजंडा आसा असो म्हाका दिसता. आनी तांकां तो एमओयू जो सायन केला तो पब्लीक डोमेनान येवंक जाय. तो हांवें सीएमाक सांगलेलो आसा. आनी सगळ्यांत पयलीं म्हणटा ते जितले स्टेक होल्डर थंय आसा, थंयसर जितले स्टेक होल्डर आसा, ते मागीर स्टिवडोरींग एसोसिएशन आसूं, मागीर ट्रक ओनर एसोसिएशन आसूं, मागीर ते आमचे machinery owner association, contract labour, labour contractor आसूं, सीएचएलडीचे लोक आसूं, हांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. बिंग अ लोकल रिप्रेझेंटेटीव आमकां सुद्दां तेंच्यांनी कॉन्फिडन्सान घेतलेलो ना.